झालेले हानो या जाग्याचेर आमी आतां येयल्या. आमी खरें म्हणल्यार रायज येयलेले पळोवपाक दुसरे फिल्डीक. कित्याक काल एक व्हिडियो येयलो कळ्ळें न्हू, तेजेर तेणी म्हाजें नांव घेतलेलें आसा. ताका लागून आमी येयलेले पळोवपाक आनी आमी चिंताले ते हिंगा सोरूं म्हणून. मात हो स्पॉट न्हू तो दुसरे कडेन. आतां आमकां गोवन येयला आनीक दुसरे कडेन. हें जें फिलींग जें आतां जालां हें खरें म्हणल्यार सारकें न्हू. हें पळोवपाक हें खूब वर्सां जालीं म्हाका तें हिंगा चालू आसा. आनी हें म्हाका दिसता पंचायतीक खबर आसूंक जाय. पण हेका परमिशन बा कितें आसतलें स्क्रेपयार्डा येदे वेळ दिसना परमिशन बा आसतलें म्हणून. कित्याक कसलें शेतांनी परमिशन केन्नाच दिवंक जायत ना. ते शेतांनी फिलींग केन्नाच जावं उपकारना. कळ्ळें न्हू. अशें गोवमेंटी सदांच म्हणटा आनी अशें हें जावप सारकें न्हू. कळ्ळें. आनी मॅनग्रोव बा हिंगा जरी कट केलेले सगळें गार्बेज फिलींग केल्या. गार्बेज हाडून उडयता. आतां पळोवंक जाय हिंगासर कोण उडयता, कितें करता. आनी हेजेर आतां हांवें एक लॅटर घालतलो. कळ्ळें. पुलीस एक लॅटर घालतलो हिंगा पळोवचे. आनी कोणच्यो गाडी येता पळय त्यो. आनी केन्नाय कसलें कितें करतलो न्हू जाल्यार गाडीचे नंबर काडून पयले दिवंक जाय कंप्लेन. आनी तेंच्या वयल्यान मागीर गमतले कोणाचो जागो, कोण सर्वे नंबर कोणाचेर लागला, कितें जाला, कोण ओनर, कोण हिंगा सर करता, ते पयले फांड्यार करून तेंचेर कंप्लेन जावंक जाय. आतां हिंगा स्क्रेप यार्डूच न्हू, घरां येयल्या लायट कनेक्शन आसा म्हण आयकलां. केन्नाय अशें फिलींग चालू करता आनी मागीर स्लोली स्लोली मागीर तें कन्वर्शन करप आनी मागीर घरां मारप. हें रॉंग हें जालां तें. तेजेर आतां आमी फायंड आवट करतलो हें कोणें केलां आनी हो कोण ओनर पळय तेजो. कित्याक पंचायतीक म्हाका लॅटर करूंक जाय. एक पण हांवें ह्याच हेका लागून मातसो पंचायतीक हांवें गमयलेले हिंगा मातसो सर्वे नंबर म्हाका दिवचो म्हणून. दिलो मागीर ना तें मागीर फॉलोअप बी जावंक ना. आनी म्हाका तो नंबर दिता म्हणून सांगलां तो दिवंकूय ना नंबर. अशें खूब पड पळय की मेसेजान यार्डीच्यान तुमच्या कॉन्स्टिट्युशन खूब स्क्रेप यार्डां वाडत आसा आनी अशें वाडत. आतां हेजेर तुमी कशें करतले कितें न्हू पळय. जेन्ना पळय म्हाज्या फुड्यान म्हाजे नॉलेजी घेता न्हू तेन्ना म्हाज्यान फुडें वचूंक जाता. एक एक पाट कितें जाता पळय. हो रस्तो तुवें पळयला ह्या रोडार हांव आतां पळोवंक गेल्यार आतां फस्ट टायम पावला. कळ्ळें. आतां हें आतां गुगलाचेर हांवें चॅक केला. तुमी सरप्रायज जाल्यार जेन्ना पळय ते हांवें मिडियाचेर आयकलें न्हू त्या टायमार हांवें ते गुगलाचेर वचून पळयलें खंयचे कोणें आसलें काय. तेन्ना म्हाका हें दिसती पडलें हे हिंगा आसा हें फिलींग. कळ्ळें. मात हिंगा न्हू तें दुसरें हें फिलींग आतां दुसरें कोणें. आनी हें दुसरें हय हें दुसरें. आतां थिंगा आतां वचून मातशें पळोवचें पडटलें आमी तें खंयचे कडेन पळय ती कळ्ळें न्हू. आनी म्हाजे सायडीच्यान हांवें येता म्हाज्या लॅटेचेर हांव कंप्लेन. पूण हें कोणें केलां तेजेर एक्शन जावपाक दिसना. जावंकूच जाय की आख्खें फिलींग केलां मँग्रुव्स काट जाल्या गार्बेज ऑलमोस्ट आनी समज एक वर्स उरत जाल्या म्हाका दिसता फूल कंप्लीट फिलींग जातलें करतलें. म्हाका दिसता न्ही एटलीस्ट एक पांच वर्सां आदलीं चालू जाय. मारला म्हूण कोणें केलें पयलां कोणें जावं. बट ती फुडें सरती माती दिसता ती फ्रेश दिसता पळय ती फुडें आसा ती. कितें आसता न्हू हें मागीर स्लोली स्लोली रातचें वाडून उडयता मागीर. आतां हांव कितें करतलो. आतां आमच्या एका भुरग्याक धरतलो हिंगा पळोवपाक. आनी खंयचो ट्रक येयलो कितें येयलें न्हू तेजो नंबर काडटलो आनी पुलिसेक दितलो. करेक्ट. कळ्ळें न्हू. हांव ते भाशेन आतां हांवें चिंतलां करपाक. तुमकां दिसना की पंचायत नासतना जावंक शकना म्हणून. पंचायतीक म्हाका दिसता हेजी खबर आसूंकूच जाय. ते आतां पंचायतीक हांव विचारतलो आनी तेंकां एक लॅटर करतलो आनी असलें जावं उपकार ना हिंगासर. गोवमेंटा हेजेर एक्शन घे म्हणून सांगतले कोणी जावं ते गार्बेज मॅनेजमेंट करतलो. आतां पुलिसेक लॅटर करतलो पंचायतीक लॅटर करता आनी हें असलें जावपाचें बंद करपाचें. आनी अशें गाडी येता फिलींग येता मातयेची गाडी येताले ती अरेस्ट जावंक जाय. रोखडे तेंकां भितर उडोवपाचे गाडी घालून ड्रायव्हरांक. ओके. उमेद आसली लँड म्हाका सद्याक कांयच खबर ना कोणाची लँड कितें तें. आतां हांव फायंड आवट करतलो. हांवें फकत म्हाका सर्वे नंबर कांय खबर ना म्हणून हांवें गुगलाचेर राती काडला. कित्याक राती एक मिडियाचेर येयल्या जर फिलींग जाला म्हणून हांव सोदूंक हिंगा म्हणून. आनी हांवें आतां हिंगा पावलें. मात हें न्हू थिंगा तांबडी माती जायलेली आहा. हिंगा सर तांबडी माती दिसती पडना. Oh.